कविता निधन कामकर झेडपी टीव्ही कौन्सिलची झेडपीच्या अंडर हे फ्लोरींग आमकां एक मेळत काय म्हणून आनी ह्या झेडपीच्या थ्रू हांवें तांकां हो फ्लोरिंगाचे उपलब्ध करून दिला 8 लाखाचें काम हें आनी खरेंच हें काम एक बरें म्हाका दिसलें कित्याक हें फ्लोरींग तर घालीत हे सरावंडिंगच्या लोकांक हे हॉलाचे बरो उपयोग जातलो असो म्हणून ह्या कामाचो हांवें काम हातीन घेतलें आनी फायली तयार करून हें तांकां उपलब्ध करून दिला पास करून हाडलेलें आसा झेडपीच्या थ्रू हें काम आयच्यान सुरू जाल्लें आसा हांगसर आनी तुमी वेवस्थीत तें करून घेयात आनी हेचो बरो तुमकां फायदो जावचो अशी हांव अपेक्षा धरतां। आयज जो हांगासर झेडपीन सांगलें तुमकां की 8 लाखाचो टेंडर आहा आनी रोखड्यातल्या रोखडें एक काम जें आहा तो कॉन्ट्रॅक्टर तांकां करून दितलो। खूब बरी गोश्ट आहा कारण आमकां सगळ्यांक हांगासर अस्नडचे जमलेल्यांक सगळ्यांक खबर आहा की हांगासर जें घोटनेश्वराचें देवूळ आहा आनी जो हांगासर उत्सव जाता अस्नड्यान भरपूर देवळां आसा प्रत्येक वाड्या वाड्या गणपती देवळां आसात बरी गोश्ट आहा पूण ह्या घोटनेश्वराच्या उत्सवाक जर आमी पळयत जाल्यार दनपारां सकाळीं जे लोक स्टार्ट जाता ते रात मेरेन लोकांचे येवप चालू आसता म्हणजे असंख्य भक्त संपूर्ण अस्नोडचे किंवा अस्नोडच्या भायर जी गांवची चेडवां लग्न करून दुसरे कडेन दिल्ली आहा ती सुद्दां हांगासर देवाचो आशिर्वाद घेवपाक येता आनी त्याच अनुशंगान देवळाक एक उत्पन्न जावचें देवळा कडेन एक वास्तू आसची हॉल आसचें ही सदांच अपेक्षा आसता कारण तांकां सदांच भायर माटोव घालून तेंचो कार्यक्रम करचो पडटालो ते कितें दांडिया आसत वो कितें आसत आनी पावसाच्या वातावरणान कित्याक नवरात्रांनी चडसो पावस आसता खूब अडचणी निर्माण जाताल्यो पूण आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन गांवच्या सगळ्या जी कमिटी आसतली आनी सगळे सबंद अस्नडकार मेळोन खास करून मैत्यातल्या लोकांनी मेळोन हो हॉल उबारला। आतां तितून खारीचो वांटो म्हटल्यार एक आमचे कडेन जेन्ना येयले की झेडपीच्या अंडर काय करूंक शकतात काय कितें जाल्यार हो प्रस्ताव तेंच्यांनी दिलो की हांगासर फ्लोरींग आनी तेच प्रमाणे आयज हांगासर ह्या हॉलाक ग्रनायट घालून दिवपाचें काम कोलवाळ झेडपी मार्फत कविता कांदोळकर मार्फत जाल्लें आहा। देवस्थान जें आसता हितून खास करून आमच्या हिंदू धर्मा भितर जी आमची संस्कृती आहा हें राखपाचें काम करता सगळ्यांक वांगडा दवरपाचें काम करता। आमच्या पुर्वजांनी जी देवस्थानां केल्लीं आहा इतली गोंयभर किंवा देशभर ही कदाचित देवाक देवूळ जाय आसता देवाक मंडप जाय आसता अशें व्हडलेशें म्हाका दिसना देव सगळ्याक आहा हें आमी मानता पण एक सभा मंडप आसप किंवा एक देवस्थानाचो मंडप आसप आनी जेणे करून सबंद वाठारांतले लोक ह्या मंडपान सगळे एका छता सकयल येवप म्हणजे वांगडा येवप आनी हो एकोपा करपाक लागून आमच्या पुर्वजांनी म्हाका दिसता हे सगळें प्रयोजन करून दवरलेलें कारण तुमी जाणा आसतले आमी केन्ना केन्ना शेजारी शेजारी झगडटात सकाळीं फुडें एकामेकाचें तोंड पळोवंक सोदिना पाड पडो म्हणटा हेजें तोंड पयलें आयज पूण हांगासर जेन्ना येता कार्यक्रमाच्या निमतान आसत किंवा देवाची भेट घेवपाक आसत सगळे एकी कडेन एका छता सकयल येता हें म्हाका दिसता सगळ्यांक जोडून दवरपाचें हें मंडप किंवा देवस्थानां हें काम करता एकामेका परी मोग हो सगळो उरता आनी खास करून जी आमची संस्कृती आहा देवस्थाना वरवीं जी आमची संस्कृती आहा देशांतली हिंदू धर्माची संस्कृती आहा ही टिकोवन उरता। हांव एक काम बेगींतल्या बेगीन जावचें तेंचो मंडपाचे बारीक आनी बारीक बारीक कामां उरलेलीं आहा ही बेगींतल्या बेगीन जावची अशी देवा कडेन मागणी करता आनी हांगासर म्हाका फोन दोन उतरां उलोवंक दिल्या बद्दल देव बरें करूं। आमच्या कमिटीचो सचिव देवस्थान कमिटीचो तर आमची खूब वर्सांची इच्छा आसली की एक आमच्या अस्नोड्या वाठारांत म्हणजे की एक सुसज्ज म्हणटात आमी एक हॉल जावचें तेन्ना जेणे करून लोकांक तो तेजो लाभ घेवपाक मेळपाक जाय म्हणून सो आमी कांय न्हू म्हटल्यार जवळ जवळ आतां 4 वर्सां जालीं हें आमी सुरवात करून आतां निकतीच तें हें जावन आतां जवळ जवळ 70% तरी आमचें थंय पूर्ण जाल्लें आहा आनी आतां जे आयच्या ओकेजनाक आमी हांगा उपस्थित जाल्या तें हें फ्लोरिंगाचें काम तें कितें माननीय आमची झेडपी कोलवाळी कॉन्स्टिट्युएन्सीची कविता कांदोळकर हेंच्यांनी थ्रू झेडपी आमकां हें सँक्शन करून दिलें तर खरेंच तेंचे खूब उपकार मानपाचे।